खंय बरो दिसता तुमकां समेस्तांक म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या दिसपडत्या नियाळाक तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत. तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींच्या नांवान मोगाचे प्रणाम. आज एप्रिलाची 22वी तारीख 22nd of April आणि आम्ही पाचकां काळाच्या तिसऱ्या हप्त्यांतल्या ब्रेस्तारा आसा. आज इगर्ज म्हाका फ्रागाच्या बग्योन एडल्बर्ट एक जेक मिशनरी हाचो स्मरण आमी करता. तशेंच आज आंतरराष्ट्रीय धरतेचो वा भुमीचो दीस जावन आसा. प्रत्येक जाण आज आमी मागया आमची आवय भूमी धरती हिचो मोग करूंक आनी तिचे रक्षण आनी संरक्षण करचे प्रयत्न आमी हर एकली करया. मोगाच्या भावा आनी भयणींनो, आयच्या दिसाचे वासाप नियाळ करचे खातीर म्हाका पुराक जावंक आनी तशेंच आमकां प्रेरण मेळचे खातीर आयच्या दिसाचो वांजेल वा शुभ वर्तमान आमी आयकुया. जुआंव अध्याय 6 वळ 44-51. Gospel of John chapter 6 verses 44-51. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता. त्यावेळी जेजून लोकां लागीं म्हळें, म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशीं व्हडले करीत कोणूच म्हजे सरशीं येवंक शकना. हांव ताका निमाण्या दिसा जिवन उठयतलो. ती सोमेस्त देवा लागचें कुद्दू शिकतेली म्हणून प्रवाद्यानच बरोवन घाला. बापाक काण दिवन ताचे तावनूच शिकता तो हर एकलो म्हजे सरशीं येतलो. तशें म्हळ्यार बापाक कोणीय देखला म्हूण न्ही. जो कोण देवा तावन आयला ताणें एकल्यान मात्र बापाक देखला. सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण सत मानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मन्ना केलें तरी ते मरण पावले. पूण सर्गार्थांव देंवन आयिल्लो उंडो तसलो न्ही. कोणीय तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांवूच तो सर्गींतांव देंवन आयिल्लो जिवो उंडो. उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मांस. देवाचें उतर हें वाकानी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो. एवकरिस्ता विशांत वा क्रिस्त प्रसादाच्या सक्रामेंता विशांत आमी जायती शिकोवण आयकल्या. आनी हर एका वर्साय जावं पुरो निमाण्या ब्रेस्तारा वा कॉर्पस क्रिस्ती फेस्ता दीस, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या फेस्ता दीस, पयल्या कुंभाराच्या दिसा, वर्दीच्या संभ्रमा दिसा, फिरगजेंत पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आसतना वा रेतीरेदळा जायते शर्मांव आमकां एवकरिस्ता विशांत ताच्या अमूलपणा विशांत, ताच्या श्रेष्ठते विशांत आमी आयका. कितलो श्रेष्ठ जावन आसा, कितलो गरजेचो आमकां जावन आसा म्हणून आमी समजून घेतलां. वातिकान दुसरी महासभा आपल्या दस्तावेजांत एवकरिस्ता विशांत उलोवन एक वाक्य सांगता. इट इज द सोर्स अँड समिट ऑफ क्रिश्चियन लाईफ. एवकरिस्त जावन आसा उगम आनी अंत्य, द बिगिनिंग अँड एंड,
सबमिट, शिखर म्हणून बिगिनिंग, प्रारंभ आणि शिखर क्रिस्ती जिवनाचे जावन आसा. मोगाच्या भावान भयणीनो, हे दोन शब्द भोव गरजेचे जावन आसात. बिगिनिंग, सुरवात. सुरवात म्हळ्यार कशें? मोगाचे न्हू, आमी न्हय प्रारंभ जावचे कडेन गेले आमगे गोत ना, म्हाका कळीत ना. एक जर खंय प्रारंभ जाता थंय गेल्यार ते आमकां कितें पळोवंक मेळटा? एक बारीक कडेबटी आमकां दिसोंक ना. आमी उस्तून पळयचें उदक येता की ना म्हणलें बरें, दोळ्यान दिसना, पूण थंयसर ती प्रारंभ जाता. थंय जावन जिवीत स्टार्ट जाता. उदक आनी एवखरिस्ती तशेंच जावन आसा म्हणटा पवित्र सभा. एवखरिस्त म्हणटा आसतना आमच्या संवसारी दोळ्यांक जेजू दिश्टीक पडना त्या एवखरिस्तांत. तो कॉन्सेक्रार केल्लो उंडो कॉन्सेक्रार करच्या पयलें आनी उपरांत स्वता सासरता जावन थोडे बटी हाज्या पंगडल्यान हांव ना म्हणना. पूण त्या मनशांच्या दोळ्यांत पळोवंक सकनातल्या त्या उंड्यांत मनशाचें जिवीतच आरंभ जाता. ल्हान म्हणटार सोंप्या रितीन. ह्या देखून एवखरिस्त बिगिनिंग ऑफ क्रिश्चन लायफ. थंय जावन क्रिस्ती जिवीत प्रारंभ जाता. आनी सबमीट, श्रेष्ठ शिखर म्हणटात. कित्याक? ताच्याक वर्तेना. हांवें उदाहरण दिलें. ती जर आमकां त्या दोळ्यांक ती पळोवंक भोव ल्हान, मस्त ल्हान, पूण तीच जर वाडटा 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 अगाध जाता. अगाध दर्याक पावतना जर आमी पळयलें जाल्यार आमकां अजाप जाता. 100 किलोमीटर पयलें प्रारंभ जाल्ली ही न्हंय कशी आसली, आतां कशी जाल्या. जर एवखरिस्तीत आमचें जिवीत प्रारंभ केलें जाल्यार आमकां अजाप राखून आसा. कितेंच नातिल्लें तें जिवीत थंयसर प्रारंभ जाता एवखरिस्तांत. आनी देवा थंय आमी पावतना शिखर म्हळ्यार आमी अपूर्व जाता. आमच्यान तें मेजूंक जायना. तें व्हडलें तितलें विस्तार आमचें जिवीत आमी एवखरिस्तांत जिवंक सुरू केल्यार मोगाच्या भावान भयणीनो जाता म्हणून आमकां पवित्र सभा शिकयता. Eucharist is the beginning, Eucharist is the source and summit of Christian life. प्रारंभ, उगम आणि संपूर्णता वा शिखर जावन आसा. मोगाच्या भावान भयणीनो, ही गरज म्हाका शिकयता जाल्यार जेजू कितें म्हणटा ते आज आमी आयच्या पयल्या वाचपांत पळयत. आयच्या वांजेलांत आमी आयकना. वांजेलाच्या वाचपांत जेजू म्हणटा, म्हजेंच मास तुमकां खाण जावन हांव दितां, जिविताचो उंडो जावन हांव तुमकां दितां. सवाल येना की मोगाच्या भावान भयणीनो, कित्याक जेजून आपणाचेंच मास दिवचें आसलें, दुसरें कितेंय ताका दिवंक नजो आसलें गी. मोगाचें न्हू, जेजू देव. ताची चिंतना तुज्या आनी म्हज्या चिंतना बरी न्ही. ताच्यो आलोचनो तुज्या आनी म्हज्या आलोचने प्रकार न्ही. हांवें कितलें श्रेश्ठ चिंतल्यार ताका एक मीत आसा, ताका एक हळत आसा.
पूण देवाच्या चिंतनाक ताच्या आलोचनेक ताच्या योजनांक मीतना हळतना कित्याक तो देव जावन आसा आनी ताच्या अपूर्व चिंतनांनी मोगाच्या भाव आनी भयणीनो जेजून दुसरें खंयचेंय आमकां दिवंक चिंतूंक ना वा चिंतलें ना ताणें आपणाचेंच मांस आनी रगत आमकां दिलें कित्याक हांव समजून घेता की जेजूच्याच उतरांनी हांगासर आसा जाप आमकां मेळटा पोरण्या तेस्तेमेंतांत जाल्लें तें घडीत तो उल्लेख करता आनी म्हणटा लोकांक भूक लागली आनी तांकां मन्ना मेळ्ळें तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मन्ना केलें ते मरण पावले कित्याक मोगाच्यानो हांवें समजून घेतना घेवचें जाल्यार कोणूय मनीस नश्वर जीवन जेवण जेवता तो नश्वर जाता कोणी जेवता लिमिटेड जिवीत आसलें जेवण तो मरता what is temporary will give life to temporary कितें थोड्या काळाचें जावन आसा तें थोड्या काळाचें अकस्मात जिवीत दिता आतां आमी जेवल्या आमचें जिवीत थोड्या तेंपाक मात्र एक नाल्यार एक दीस तें नास जाता कित्याक आमी जेवल्लें खाणी त्या खाणाक वेळ आसा मीत आसा घड आसा पूण आमकां जेजून थोड्या काळा जिवंक आपयना ससनाक जिवंक ताणें आपयला वी आर कॉल्ड टू लिव्ह फॉर इटर्निटी म्हणटाना जेजून राजावीक रितीन आमकां एक इटर्नल जेवण शाश्वत नश्वर न्ही शाश्वत जेवण दिवचें आसा ही शूड फीड अस विथ इटर्नल फूड because he has called for eternal life आणि त्या देखून मोगाच्या भावान भयणीनो जेजून दिलें सर्गींत हावनूच देवून आयिल्लो उंडो सर्गींत हावन देवून आयिल्लो आनी तो उंडो जेजूचेंच मांस देवाच्या पुताचेंच मांस आनी रगत आनी त्या देखून कोण जो कोण तें शाश्वत आसलें जेवता वा खाता आपणाचें खाण वा पिवण करून घेता तो ससनाक जिवेता The one who eats temporary food will live for temporary life. The one who eats eternal food will live for eternal life. आणि त्या देखून मोगाच्या भाव भयणो भागी आमी कित्याक आमकां मेळ्ळां ससनीक जेवण ससनाक जिवंक You have got eternal food to live for eternal life. हांवें म्हळें भागी आमी पूण मोगाच्या भावान भयणीनो सांत पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत जेजूच्या निमाण्या जेवणा विशयांत वा एवकारिस्ताच्या सापपण्या विशयांत उलयता कसो घडिल्ल्या विशयांत उलयता आनी ताच्या उपरांत तांकां तो समजून दिता एक ताकीद खडक उतरांनी तो दिता आनी थंयसर आमी आयकता हांव वाचतां आपल्या शिकोवण्या उपरांत निमाण्या जेवणाच्या शिकोवण्या उपरांत सांत पावलो अशें उलयता पयल्या कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 11 वळ 20 आनी 7 उपरांत 20:3 तान 20 आनी 6 पर्यंत 23 to 26 मसरी तो निमाण्या जेवणा विशीं उलयता मागीर अशें सांगता देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता वा सोम्याच्या कलसींतलें पियेता तो सोम्याच्या कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता ह्या पासत हर एकलो आपली झडती करूंक आनी उपरांत हो उंडो खावं आनी हे कलसींतलें पियों
कित्याक जो कोण ही कूड कितें म्हूण समजनासतना खाता आनी पियेता तो आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. देखूनच ऐका, तुमचे मध्ये जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात आनी हेर सभार जण मरण पावल्यात. पूण आमी आमचीच जडती केल्ली जाल्यार हे परी देवाचे जडते काल आमी येथिना. पळया मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, कसली एक समजणीची उतरां, जिवीत परिवर्तन करची उतरां आनी इवखरिस्ताचो संभ्रम, पवित्र क्रिस्त प्रसादाचो संभ्रम आमी कसो संभ्रमिजे, खंयच्या मापान आमी ह्या एवकारिस्तांत भाग घेजे म्हूण आमकां सांगपाक शिकयता. आमचीच जडती आमी पयलें करूंक जाय, दुसऱ्यांची न्ही. आनी आमी सारूंक जाय सवाल, हांव फावो गी सोम्याक स्विकार करूंक, तें जेवण खावंक आनी भोगसण्यान, कलत्यापणान, दिंबेर पडोवन म्हणले परी त्या जेजूक आमी स्विकार करूंक जाय. नाजाल्यार कितें जाता, जायते फावटी आमकां अशें जालां जावं पुरो, आमी कितेंच तयाराय नासतना, कितेंच समजून नासतना, कितेंच देवास्पण नासतना केलें जाल्यार, सबलें जाल्यार आमी अस्कत जाता, अबल जाता आनी पिडेस्त जाता. मोगाचेनो सत्नेंगी कुडीन आमी घट्ट आसा, कित्याक आमी नश्वर कुडीक बोळ दिवचें जायतें खाता, जायतें पियेता, न्यूट्रिशियस फूड म्हणटा, डायट करता, डायटिंग जाल्यार न्ही, पूण घट्ट बरें खाता, घट्ट आसा आमी. पूण आत्मीक रितीन आमी कितले स्ट्रॉंग आसा, फिजिकली फिट, स्पिरिच्युअली वीक. कित्याक आमची तयाराय ना, आमची तयाराय पावना. जायते फावटी एवकारिस्ताक मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आमची तयाराय पावना. हें आज आमी समजून घेवंक जाय, हें आमी समजून घेवंक जाय. एवकारिस्ताक म्हळ्यार, एवकारिस्ताक संभ्रमाक वेचें म्हळ्यार काजाराक वेचें न्ही, फंक्शनाक वेचें न्ही, पिकनिकाक वेचें न्ही, सोम्याक भेटोवंक वेचें, सोम्याक स्विकार करूंक वेचें. आनी त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमचें अंतस्करण धुवन नितळ करून साफ करचें. तेन्ना मात्र त्या एवकारिस्तांत आसलो जेजू आमकां बोळ दिवंक शकता, घटाय दिवंक शकता, आमकां नवें जीव दिवंक शकता. नाजाल्यार सांत पावलोन सांगले परी आमी येदोळूच मरण पावल्या. प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार आमी लिव्हिंग स्केलेटन्स वा जीव आसून भोंवचे बुतू, कोणी भियेना तितल्यांत आमकां पळोवन. तर मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आस्तावन एक निश्चय करया, हर एक एवकारिस्ताचो संभ्रम जावं दी म्हज्या जिविताक अर्थ दिवचें एक घडीत, जावं पुरो हप्त्याक एक फावटी वा जावं पुरो दिसपडतें, सोवेच्या बळान वेचें न्ही, इगर माता आपयता म्हणून वेचें न्ही. ह्या दिसांनी लॉकडावन आसलें, आमकां मिसा वचोंक जावना. पूण आतां लॉकडावन काडलां, थोडे कडेन परत्यान सुरू जालां, बेगीन तें वचून मागया. आनी आमकां मिसाक अवकाश नासलो, आनी आमी ऑनलायन मीस आयकतल्या. कशें आयकतल्या? थोड्यांचे घरा बुश आमी पियावी कट करतल्या, तरकारी कट करतल्या, मुखार मोबायल दवरून मीस आयकतल्या. आनी मीस जालें.
लॉकडाऊन जाल्या उपरांत इगर्जे सोंसोवंक आमकां बोगलांगी. लॉकडाऊना वेळार म्हाका कितें मिस जालां म्हूण बोगलांगी. शॉपिंग मिस जालें, भायर वयचें मिस जाल्लें, पिकनीक मिस जाल्लें, ऑफिस मिस जाल्लें, फ्रेंड्सांक मेळचें मिस जाल्लें, जेजूक मेळचें मिस जावना न्ही. कित्याक? पोकोळ आमचो बोवाळ, पोकोळ आमचें क्रिस्ती जिवीत, पोकोळ आमचो क्रिस्ततेचो संबंद. पूण कोणाक बोगलां भागी आमी, कोणाक मीस ना, एकपटी इगर्जेक या, एकपटी मिसाक या, एकपटी जेजूक स्विकार करया म्हूण बोगलां भागी आमी, भागी आमी. कित्याक आमकां कळ्ळी जालां ससनाक आमी जियेले जाल्यार ससनाचो उंडो जेजूचें मांस आमी खायचें आनी तें मेळटा इवकारिस्तांत, तें मेळटा क्रिस्त प्रसादांत, तें मेळटा केन्ना आमी मीस पेटयता तेन्ना मात्र. तर मोगाचेनो, आमच्या मिसाक, आमच्या एवकारिस्ताक, क्रिस्त प्रसादाक आसतना एक नवो अर्थ दिवया. आमच्या जिवितांत क्रिस्ताक खरेपणी स्वागत करया आनी तस्सो आमकां नवें जिवीत दिवन दी आनी ससनाक जिवंक आदार आनी कृपा दिवन दी म्हूण मागया. आता आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. भुमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. भूमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. तुम्ही राष्ट्रानो, देवाचें नांव हर्शिया, ताची स्तुती गजया. तो ताळो सगळ्यान आयकून दी. ताणें आमकां जिवंत दवरल्यान, आमचे पाय आदलून पडनाशें राखल्यान. भूमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. देवाच्या भक्तानो, तुमी सुमेस्त येया. देवान मुजे पसत कितें केलां तें वर्णिता आयका. मुजे कुमकेक ये म्हणून हांवें बोब घाली, पूण ताची अर्गां स्तुती मुजे जिबेर सुकली ना. भूमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. म्हज्या मागण्याची देवान बेपारवा करूंक ना. मुजे वयली दया ताणें पाटी काडूंक ना. ताका जावं महिमा. भूमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कोरोना पिडेंतले रक्षक दैवीक उतराचे मागणे. मोगाळ सर्गींच्या बापा, तूं आमचो रचणार आनी सांबाळणार. तुज्या पांयांतळी आमी धांवून येता. कोरोना पिडा संवसाराक ग्रासितना आमकां तुजे विणे कोणूच आदार ना. एझेकियेल प्रवाद्याच्या ग्रंथांत सांगलेले भाशेन मोरण आमच्या जनेलांतल्यान वयर चडोन आयलां आनी आमच्या रावळेरांनी तें भितर सरलां. रस्त्या वयल्या भुरग्यांचो आनी चौकांतल्या तरणाट्यांचो तें संहार करता. शेतांतल्या शेणा भाशेन, लुंच्या पाटल्यान आसलेल्या पेंड्यां भाशेन मनशांची मोडीं पडोन आसात आनी तीं एकठांय करूंक कोणूच ना. पूण सोम्या, तुजेर विश्वास दवरलेलो केदींच निराशी जावचो ना. कित्याक किर्तनकार म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें. तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाऱ्याच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो. आपल्या पाकांनी तो तुका दामतलो. ताच्या पाकाट्या पोंदा तुका आसरो मेळटलो. डाल आनी कवच ताजें विश्वासीपण. रातच्या आकांताची, दिसा वेळार उक्तेल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतेले मारीचे पिडेक, दोनपारचे नास करतेल्या खरगाक तूं भिवचो नाय.
तुजे कुशीक 1000 जण मरण पडतीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सरशी कसलेंच वायट पावचें ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण देखतलोय. कित्याक सर्वेस्पोर तुजो आसरो, परमोन्नत देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तांबा सरशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. फातरान तुजो पांय आदळ ना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. ह्याच भरवशान आनी भावार्थान आमी तुजे लागीं खालतेपणी कोरोनांतल्या कर्गांतले आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक निवार म्हूण मागतां. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाचेनो आज ब्रेस्तार बाळो जेजू मान करचो दीस जावन आसा. एक घडी आमची दोळे धांपया. देवान आमकां सगळें दिलां आनी देवान दिल्या श्रेष्ठ देण्यापैकी एक देणें जावन आसा. जायत्या देण्यापैकी एक देणें आमी जिवची ही पृथ्वी, ही धरती वा भूमी. ह्या भूमी दिल्ल्या देवाक अर्घ दिवया आनी ह्या भूमीचो, पृथ्वीचो निस्वार्थपणे मोग करूंक देवाची कृपा आनी आदार मागया. आमच्याच आशे खातीर, आमच्या ग्रेस्तकाये खातीर वा आमच्या विलासी जिविता खातीर ही पृथ्वी नाश करनासतना ती मुखल्या जिविताक, मुखल्या पिळगेकी उरोवंक गरजेची कृपा आमी मागया. मोगाचेनो आज प्रत्येक तरान जेजू बाळका लागीं एक विशिश्ट गरजे खातीर मागया. एवखारिस्तांत फोवो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमी मात्र न्ही, हर एकल्यांनी एवखारिस्त जावं दी आमच्या जिविताचें केंद्र आनी ह्या एवखारिस्ताक मान मेळोवन दी. एवखारिस्तांत आसल्या जेजूक लोक वळखून घेवन दी आनी एक बरें जिवीत बांदून हाडूंक तो जेजू आमकां आदार दिवन दी म्हूण ह्या नोवेनाच्या वेळार आमी मागया. बाळोक जेजूचे नोवेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर
सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजें इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन.
देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोमोगाच्या इश्टनो, जे कोण आज जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर सिल्वेस्टर डिसोजा कर्मेलीत, सिस्टर मोनिका रायपुरांत आसच्या कर्मेलीत भितरल्या माद्रेच्या कोवेंतांत ती आसा. कियोमी नोरोन्ना कुवेट टावन, एलियाना शेदाद सिडनी टावन, आशा रोड्रिगस कुमटा आतां दुबय टावन, लेनिटा एडलिन डिसोजा कारकळा नक्रे टावन. तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच एंटनी आनी क्लॅरा डिसोजा मरावंते उडुपी टावन लग्न जिविताची 40 वर्सां सोंपयतात. नेल्सन जॉन आनी ॲडी जॉली डिसोजा किन्निगोळी मंगळूर टावन, वलेरियन डिसोजा आनी लविनवास मूडिगेरे चिकमंगळूर टावन आज काजराचो दीस संभ्रमतात. तुमकां तशेंच जे कोण हेर काजरी जोडी आज लग्नाचो दीस संभ्रमतात, शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. आज देवादीन जेकब वेगस पेर्ने बंटवळ हाचो जल्माचो उडास आमी काडटा. तो अंतरला. तशेंच गास्पर पिंटो काडाबेट्टू कारकळ आनी लायनल शारन मिरांदा कुलशेकर मंगळूर देवादीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फोव करूं म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस हांव मागता. बाळूक जेजूचें पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर पुणशेत बंद आसा. कोविड-19 हाच्या रिस्ट्रिक्शना प्रमाणे धार्मीक कार्यांक अवकाश ना. त्या देखून नोवेनाची मिसां थंयसर आसची ना. तुमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. आयचो नियाळ दिला मनदीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांणी तांकां तुमचे नांवी देव बरें करूं म्हणटा.